नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या कला आविष्कार या कार्यावळीत आमी आयज मेळटात. आमच्या वांगडा आसात गोंय राज्यांतले एक नामनेचे अशे घुमटवादक वा लोककलेच्या ह्या कार्यावळींनी अनेक वेळा तुमकां जे आसा पळय हे दिसले आसतलेच. ते आसात श्रीमान सूरज पिंगे. तांच्या बद्दल सांगता आसतनाच म्हाका उमेद जाता की तांची गोंयभर नामना तर आसात, ते स्वताय घुमट, समेळ आनी कासाळें हाचे उत्कृश्ट ते वादक आसात. तांच्यांनी जायत्यो आरती बरयल्यात आनी तांकां चाली दिल्यात. साबार सर्तींनी तांकां इनामां फावो तर जाल्यात, पूण गोंयभर तांच्यांनी पुरुश, बाल, महिला अशे वेगवेगळे पंगड तयार करून ही कला गोंय फुडें वचची म्हणून प्रयत्न केल्यात. हातूंत कांय हांव नांवां घेयन. साई दामोदर मडगांव, श्री कारेश्वर घुमट आरती मंडळ भाटवाडा लामगांव, ओम शिव शंभो संगीत विद्यालय मेर्शी, नवसाई आरती मंडळ बोरी फोंडा, हेरंब आरती मंडळ धारगळ अश्यो 400 वयर जे आसा पळय ते तेंचे पंगड तर आसात. त्याच बरोबर 400 वयर तेंच्यांनी जे आसा पळय आरती बरयल्यात, तांकां वेगवेगळ्यो चाली दिल्यात आनी त्यो चाली आयज गोंयभर प्रसिद्ध आसात. घुमट म्हणजे माठ आनी घुमी ह्या दोन उतरांतलो संगम म्हळ्यार घुमट. लोककलेच्या मळावेलें एक लोकवाद्य, एक चर्मवाद्य, एक तालवाद्य आनी ह्या सगळ्या तालान जे संबंध जे आसा पळय ते आयुश्य जे घुस्पटून दवरिल्ले अशे जे आसा पळय ते सूरज पिंगे आमच्या मदीं आसात. नमस्कार सर. नमस्कार. सुरवातीकूच एक आमी सुरवात करुया की शास्त्रीय संगीतान जे आसा पळय ते अनेक चर्मवाद्यां आसात. बरोबर. म्हणजे तबला आसा, मृदंग आसा, पकवाज आसा, पूण तुमी जे आसा पळय लोककलेच्या मळा वयल्या ह्या घुमट वाद्या कडेन तुमचो संबंध कसो येयलो? म्हजो संबंध खरें म्हटल्यार प्रत्येक गोंयकाराचो संबंध हो घुमटा कडेन भुरगेपणांतल्यानूच येता. केन्ना केन्ना अशें दिसता की प्रत्येक गोंयकार जो ह्या जन्म घेता, ह्या गोमंतक भुमीन जो जन्म घेता, तो घुमट आपल्या काळजान आसतनाच तो ताचो जन्म ह्या गोमंतक भुमीन जाता. आनी तुमी पळयलां आसतलें खंयच्याच भुरग्याक घुमट वाजोवपाक शिकचें पडना. तो मागीर पुरुश आसूं, महिला आसूं, तो धाकटो असो भुरगो आसूं नाल्यार भुरगें आसूं, प्रत्येक गोंयकार हो घुमट हें अशें वाद्य जें आमचें दायज आसा, जें आमच्या जाणटेल्यांनी आमकां दिलां, अशें वाद्य की खंयच्याच भुरग्याक तें शिकोवचें पडना. सो म्हजोय ताचे कडेन तसोच संबंद आयलो भुरगेपणांतल्यान. कितें जाता की तुमचो जन्म ह्या गोमंतक सुंदर अशा ह्या गोमंतक भुमींत जाल्या नंतर ही कलेची खाण, बरोबर, आनी तातूंतूच हें मातये पासून तयार जाल्लें जाचेर चर्मवाद्य हें सुंदर अशें वाद्य आमच्या जाणटेल्यांनी दिल्लें. ह्या गोमंतक भुमीन जेन्ना तुमचो जन्म जाता तेन्ना अलगदपणे म्हणजे व्हेरी नॅचरली म्हणटा पळय तशें त्या घुमट वाद्या कडेन अलगदपणे आमचो संबंद येताच भुरगेपणांतल्यान. तुमचो जन्म जाल्या नंतर सगळ्यान पयलीं तुमच्या कानार पडटा आरती. 1 वर्साचो जालो भुरगो, 2 वर्साचो जालो, ताच्या नंतर चवथ आयली. चवथ आयल्या नंतर कानार पडटा तुमच्या घुमट आरती, घुमट वाजता. तुमच्या स्वताच्या गणपतीच्या पांया कडेन घुमट वाजता. ताच्या नंतर नवरात्री येता, तुमी देवळान वता, देवळानूय घुमट आरती वाजता, बरोबर. ताच्या नंतर धोल वाजता, ताशे वाजता. सो जाता कितें की भुरगेपणांतल्यानूच प्रत्येक गोमंतकीय भुरग्याक ह्या सगळ्या चर्मवाद्याची एक आतुरता लागून उरता, आकर्शण उरता. तशेंच म्हजें जालें. भुरगेपणांतल्यान म्हजो मूळ गांव पिर्णा, म्हजें गांव पिर्णा. म्हाजो जन्म जाला पणजे, हांगाच पणजे देवळवाड्यार म्हणटा थंय म्हाजें शिक्षणूय मुश्रीफण शाळेंत जालां. आनी चवथीक घरा वचप जातालें, म्हणजे पिर्णा म्हणटा त्या गांवांत वचप जातालें. बार्देसान पिर्णा गांव आसा आनी थंय तानोडे वाडा म्हणून आसा. त्या वाड्यार म्हजी पिंगे फॅमिली थंय आसा, म्हजी आख्खी फॅमिली थंय आसा. सो थंय वचप जातालें, सगळी फॅमिली एकठांय जाताली आनी चवथ जाताली. आनी त्या वाड्यार जातालें कितें की चवथीक घुमटां वाजतालीं. म्हजो काका स्वर्गवासी तुकाराम दत्ताराम पिंगे हे घुमट वाजयताले बऱ्यांतले बरे. आनी बार्देजान उबे रावन घुमट वाजोवपाची प्रथा आसा, उबे रावन वाजयता. सो आरती करपाक आयल्या नंतर सगळे जाण उबे रावताले आनी ताका एक वाजोवपाचो एक प्रकार आशिल्लो. उबे रावन वाजयलें न्ही की अशें दिसता की कोणाची तरी अवसर आयला, भार आयला आनी तो मागीर ताजेर थाप मारतलो, धीन ता तिरिकट ता, धी ता तिरिकट ता. आनी तें अशें दिसतालें सुखकर्ता म्हणटाना, ताच्या नंतर पारंपारीक आरती म्हणटाना, युगे 28 म्हणटाना, ताच्या नंतर ये विठ्ठले म्हणटाना अशें दिसतालें की म्हाज्या चुलत्याचेर भार आयला आनी बाकीचे जे जाणटे आसताले न्ही तांचेर भार आयला आनी त्या भारान सगळें वाजयता काय म्हणून. सो तें कितें जालें, तो जो तें दृश्य एका बालमनाचेर इतले संस्कार करताले
की ते वाचतना हांगार कांटो उबो रावतालो. चर्मवाद्य तें, रणवाद्य तें, घुमट म्हणजे रणवाद्य गोंयचें, तें आयकतना ताजे कडेन आकर्शीत जातालो भुरगो आनी अजून मेरेन जाता. सो तें आयकल्या नंतर मागीर जालें कितें, म्हजें मामालें घर तळावले, फोंडा तळावले, म्हजी आवय तळावलची आनी म्हज्या बापायलें मूळ घर म्हणजे हांव पिंगे पिरणाचो. सो हें जें कॉम्बिनेशन जालें, सो म्हज्या घरान म्हजो चुलतो घुमट वाजयतालो आनी म्हाजें आजोळ म्हणजे म्हजें मामालें घर, म्हणजे आवयलें घर तळावले फोंडा. तळावले प्रत्येक घरान घुमट वाजता, प्रत्येक घरान घुमट वाजता. आनी जालें कितें की म्हाजें पयलीं ते 5वी शिक्षण मुश्री फोंडान जालें. ताज्या नंतर हांव सांताक्रूज हायस्कूल म्हणटा थंय, ते कालाफूर सांताक्रूज म्हणटा थंय, त्या स्कुलांत शिकलो हांव. 10वी मेरेन थंय म्हाजें जालें. 11वी आनी 12वी हांव तळावले फोंडा म्हज्या आवय बापायन अशें डिसिजन घेतलें की हाका मामागेर रावुनी, थंय शिकतलो. सो 11वी आनी 12वी म्हजी फोंड्या जाली, तळावले हांगा जाली. आनी थंय 11वी 12वी आसतना प्रत्येक घरान घुमट आयकपाक येतालें. म्हणजे श्रावण आयल्या नंतर प्रॅक्टीस करताले. आनी तें जें आकर्शण आशिल्लें पयलीं, चुलत्याक पळयलो न्ही हांवें वाजयतना, आतां जालें कितें, थंय बसून घुमट आरती वाजयता. बार्देजान उबें रावन वाजयता. बार्देस खूब कडेन, पिर्णा, ताच्या नंतर हेवटेन कानोळे, कालांगूट, चोडणा सुद्दां खूब कडेन, इवन बिचोले सुद्दां उबे रावन वाजयताले. हेवटेन बसून वाजयता, खंय फोंड्या, तेवटेन सगळे बसून वाजयतात. सो थंय ते सगळे बसलेले आसताले आनी प्रॅक्टीस करताले. सो ते बोल कानार पडटालेच न्ही. आनी घुमट तें घुमट वाजल्या नंतर गोंयकारांच्या भितर ती उर्जा येतात आनी नकळतपणे तुजे स्टेप्स थंय पावलां थंय पडटात. सो आयकल्या नंतर म्हज्या मामालें घर जर हांगा जाल्यार एक 4-5 घरां सोडून त्या घरान प्रॅक्टीस करताले. आनी हांव भाचो न्ही त्या गांवचो आनी भाच्याक मातसो चड मान आसता. सो हांव तें नकळत हांव चलत त्या तांच्या दारान पावलो आनी उबो रावलो दारान आनी पळयता हांव तांची प्रॅक्टीस चालू आसा. आनी ह्याच भुरग्या बरोबर हांव खेळटालो, क्रिकेट खेळप, फुटबॉल खेळप. ताच्या नंतर घरा गेलो, न्हालो धुलो, बसलो, परत वेळ आसा जाल्यार वचप थंय. सो हे सगळे भुरगे न्ही, मामाल्या गांवचे भुरगे म्हणजे तुमकां सगळे फ्रेंड्स कशे तुमचे, सो संवंगडीत कशे ते वांगडा. सो थंय गेलो आनी उबो रावलो. म्हणलें आरे भाचो आयलो मरे, भाच्या यो बस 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 आमच्या वांगडा बस. आनी ते प्रॅक्टीस करताले, सुख करता तुका करता म्हणटाले, युगे 28 म्हणटाले, यू विठ्ठले म्हणटाले, दुर्गे दुर्गट भारी म्हणटाले, सगळं पारंपारीक आरती म्हणटाले. आतां चवथ पावल्या लागीं न्ही, श्रावणान जून जुलय म्हयन्यान, ऑगस्ट सप्टेंबरान चवथ. सो आतां चालू आसा, प्रॅक्टीस चालू आसा घुमटांची. सो तें पळोवन इतलें आकर्शण जालें की हांव थंय बसतालो वचून आनी मागीर म्हणपाक लागलें धर घुमट धर, वाजय मरे. म्हजें जालें कितें की हांव बालभवन पणजे पयलीं हांव तबलें शिकपाक वतालो भुरगेपणांत. सो म्हाका तालाचें ज्ञान आशिल्लें, तबलें मातशें शिक्षण अर्दवट उरलें म्हाजें, पुणून तरी म्हाका मातसो तालाचें मातशें ज्ञान आशिल्लें. सो तो वाजयल्या नंतर म्हाका कळ्ळें की 3 ताल 10 दिन दिंदा, 10 दिन दिंदा, 10 तीन दिंदा, 10 दिन दिंदा. सो तो जो वाजयतालो तो अस्थायीकीन घुमट वाजप जातालें. तधी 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 ता तारी किट धी तधी तधी ता तारी किट. हें पळोवन कळ्ळें की हो 16 मात्रांनी हो ताल चल्ला घुमटांचेर आनी ताचेर म्हणपूय आनी तें बरें दिसतालें आयकपाक सुद्दां. दुर्गे दुर्घट भारी आंबे तुझा वीण संसारी तधी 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 ता तारी किट धी तधी तधी ता तारी किट दुर्गे दुर्घट भारी आंबे तुझं वीण संसारी. ह्या आयकून न्ही आनीक बरें दिसलें. आनी त्या घुमटान इतलें सुंदर वाद्य आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिलां, तातूंत तें आकर्शण आनीक वाडत गेलें. आनी जाता कितें, तुमी म्हटलें की इतलीं चर्मवाद्यां आसा, पूण आख्ख्या जगभरांतल्या चर्मवाद्यान एकूच चर्मवाद्य अशें आसा जें तुमी काळजाक लावन वाजयता. तुमी खंयचें वाद्य पळयात, तबलें पळयात, आमी अशें धरून पयस धरून वाजयता. ताच्या नंतर पेटी धरात, धोल, तासो, खंयचेंय तुमी धरात, ड्रम धरात, ताच्या नंतर व्हायलीन मातशें तरी म्हणून काळजाक न्ही खानार अशें हांगा धरून. ओके, गिटार हय आमी अशें धरता, पूण वाजयतना तें हांगा पोटा कडेन वाजयता. घुमट धरल्या नंतर आमी घुमट अशें धरता, ताजो जो आख्खो जो माट आसा तो सारको काळजाक तेंकता तुमच्या. आनी ताच्या नंतर ताजेर जी घुमी बसता आनी तातूंतल्यान जी घुमी येता, तुमच्या काळजाचो ठेको आनी त्या घुमीन
जी जुगलबंदी जाता पळय आनी ताज्या नंतर जो ताल निर्माण जाता ताज्या खातीर हें खास वाद्य. एकूच वाद्य, एकमेव वाद्य अख्ख्या जगान जें आमी काळजाक धरून वाजयता. बाकी खंयचेंय वाद्य पळयात तुमी. ताच्या खातीर आनीक बरें दिसता तें. ताजें प्रेझेंटेशन बरें दिसता. ताच्या खातीर तें आकर्शण वाडलें आनी ताच्या नंतर मागीर स्पर्धात्मक युग सुरू जालें घुमट आरतीन. सो पयलीं जालें कितें की वाड्यार वाड्यार म्हणजे घराघरान चवथीक वाजप न्ही. ही आतां तुमकां सांगली ती प्रॅक्टीस चलताली घराघरान वाजोवपाक की बाबा रे पळयात आं घराघरान चवथ पावली लागीं तुमकां प्रॅक्टीस करपाक जाय. वाजयतलें मरे आरती प्रत्येक वाड्यार वाजोवपाक जाय घराघरान जाल्यार चवथ फुलतली बरोबर. सो ताच्या खातीर ती प्रॅक्टीस पयलींच जाताली. मागीर कळ्ळें कितें की घुमट आरती स्पर्धा सुरू जाल्या आनी त्याच 1990, 94, 95 ज्यो स्पर्धा पयलीं सुरू जाल्ल्यो मोजकेच ग्रूप आशिल्ले. तातूंत तळावलोचो ग्रूप भाग जातालो भागीदार जातालो. तातूंत पार्टिसिपेट जातालो श्री भगवेश्वर घुमट आरती मंडळ, श्री भगवेश्वर घुमट आरती मंडळ, श्री भगवेश्वर सांस्कृतीक मंडळ तळावली फोंडा गोवा. ह्या ग्रुपांतल्यान हांव सगळ्यान पयलीं म्हणजे दीस इज इन 1994-95 त्या वर्सांनी हांव स्पर्धात्मक घुमट आरतीन भितर सरलो. तांकां तें म्हाजें प्रेझेंटेशन आवडलें आनी तें जें आकर्शण जालें न्ही तो एक क्षण म्हाका अजून याद जाता. ती पॅशन ती घुमटा बद्दलची पॅशन तेन्ना स्टार्ट जाली. म्हणजे तें घुमट सारकें रक्तान गेलें. तें अजून मेरेन म्हाज्या रक्तान तें घुमट व्हांवता. सो तेन्ना जेन्ना स्पर्धात्मक सुरू जालें आनी स्पर्धा जाल्या घुमट आरतीची स्पर्धा जाल्या कारणान कितें जालें की स्पर्धांतल्यान आनीक बऱ्यो बऱ्यो आरती आमकां आयकपाक मेळ्ळ्या आनी स्पर्धा जावपाक लागली न्ही. यू वर कम्पिटींग, तुमचें कॉम्पिटिशन जालें. ताच्या नंतर आनीक उर्जा आयली की बरें करून दाखोवपाक जाय. सो ताच्या खातीर तें चर्मवाद्य म्हणून हांवें एक्सेप्ट केलें. पूण तें वाद्य अशे तरेन भितर घुसलें की आज मेरेन तें कशेंच भायर सरना. तुम्ही आता जे पद्दतीन जे आसा पळय ते घुमट म्हणजे ते सामके काळजाचे कंपन आणि घुमटाचे कंपन जे आसा पळय ती दोन्ही सामके एकदम एकामेकाक जे आसा भेटतात आणि एक नवी उर्जा तुमकां जे आसा पळय पळोवपाक मेळटा. पूण हालींच्या तेंपार जे लोककलेचो एक बाज आसा तो शास्त्रीय संगीताचो वेगळो बाज आणि लोकसंगीताचो वेगळो बाज. बरोबर. आता हालींच्या तेंपार जे आसा पळय ते घुमट आरतींनी जे आसा पळय शास्त्रीय संगीत जे आसा पळय नेटान भितर जे आसा पळय सरपाक लागला. म्हणजे ह्या बद्दल तुमकां जे आसा पळय कितें सांगपाचें आसा? पळयात की घुमटाचो जर तुमी इतिहास पळयशात जाल्यार आमच्या जाणट्यांनी तो आमकां तें दायज आमच्या मुखार पावयलां दिलां आमकां आनी तें दायज आमी मुखार व्हरत आसात. म्हणजे म्हज्या पयलीं तुमकां सांगलें म्हजो चुलतो वाजयतालो. ताच्या पयलीं घडये म्हजो आजो वाजयत, म्हजो पणजो वाजयत, शेणजो अशे तरेन तें दायज आमच्या मुखार पावलां. आतां जर हांव म्हणीत की आमचे जे जाणटेले वाजयताले, म्हजो पणजो वाजयतालो, म्हजो शेणजो वाजयतालो, ताजो पणजो शेणजो वाजयतालो, तांकां कितलेशें ज्ञान आशिल्लें, शास्त्रीय ज्ञान कितलें आशिल्लें. ताच्या नंतर तरी पूण तातूंत प्रत्येक ताल आशिल्लो. म्हणजे गोंयांत जेन्ना तुमी सुख करता दुख करता पळयतात जाल्यार ती दिपचंदीन वाजता वेगळे तरेन सुख करता दुख हरता धी धी तात धी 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 ता रे ता रे ता रे ता रे ता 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 रे ता रे ता रे ता रे ता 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 रे ता रे ता रे ता रे ता रत्न खचिता फरा वेगळे तरेन वाजता. बाकी कडेन उट्टी चाल सुख करता दुख हरता वार्ता विघ्नाची. गोंयान सुख करता दुख हरता पयलींच्यान ही जाणट्यांनी शिकयल्ली चाल पयलींची आनी तातूंत तो ताल आनी तो ताल आमकां जाणट्यांनीच शिकयला. वाजोवपाची जी पद्दत आसा ती आमकां जाणट्यांनीच शिकयल्या. आतां जालां कितें की पयलीं कितें जातालें की वादन जें आसा तेंच आयकपाक येतालें आनी गायनाचेर तितलो हें नाशिल्लो, प्रभुत्व नाशिल्लें सगळ्यांचें. जातालें गायन हें जायच आनी गायन पयलीं न्ही कोरस जातालें. एक कोण तरी सुरवात करून दितालो ताका फक्त कोरस दिवप. तें मागीर खंयचीय आरत आसूं ती सुख करता तुका अर्थ आसूं दुर्गे दुर्घट भारी आसूं फक्त जो मेन गायक आसा तो सुरवात दितालो दुर्गे दुर्घट भारी अंबे मागीर सगळे कोरसूत गायत आख्खी आरत म्हणटाले. तातूंत जालें कितें की तें गायन न्ही खंय तरी मातशें कमी पडपाक लागलें. कळ्ळें तुमकां? मातशें कमी पडपाक लागलें. मागीर ताच्या नंतर टॅक्नॉलॉजी वाडली. ताच्या नंतर आतां पळयात तुमी स्पिकर बिकर सारके म्हणजे मायक स्पिकर मिक्सर हें सगळें आयलां. सो तुमचो सावंड प्रोडक्शन जो आसा तुमचो सावंड आउटपूट जो आसा तो बरे तरेन आयकपाक येता बरोबर. आनी आतां व्हडले व्हडले प्रोग्राम जाता न्ही सो घुमट आरती तातूंतय आयल्या. आनी कितें आतां देवळांनी प्रोग्राम जाल्या नंतर घरा कडेन प्रोग्राम जाल्या नंतर कॉम्पिटिशन्स जाल्या नंतर स्पर्धा जाल्या नंतर हाजी क्वॉलिटी ऑफ प्रेझेंटेशन वाडल्या वयर आयल्या.
म्हणजे ताचो स्तर वयर आयला. आनी जालां कितें की गायन आतां प्रभुत्व गायना कडेन गेलां. कारण गायन बरें जाय. वादन आसात, वादन तितलेंच वाडटा, हांव ना म्हणिना, हांव तें केन्नाच हें करचो ना, वादन तितलेंच वाडटा. पूण गायनाचेर जें पयलीं प्रभुत्व नाशिल्लें पळय तें आतां आयलां. गायनाचें म्हत्व तेन्ना म्हणजे म्हणटाले, पूण आतां कितें जालां की तातूंत शास्त्रीय संगीत चड आयलां. म्हणजे गायनाचेर चड प्रभुत्व दिल्ल्या कारणान कितें जालां की रागधारे वेगळ्या वेगळ्या रागान वाजप, ताज्या नंतर स्वर सांबाळप. पयलीं एकदां न्ही वाजयतना म्हणटाना सॉरी म्हणप अशें जातालें की आड्डप जातालें, अक्षरशा आड्डप जातालें. कारण रणवाद्य न्ही तें, घुमट म्हणजे रणवाद्य, ताचो आवाजूच वेगळो. ताजेर एकदां थाप मारल्या नंतर कान कू जातालो. सो इतले व्हडल्यान आवाज ताजो आनी तो घुमतालो सगळो. देवळान बिळान वाजयल्या नंतर ताजो आवाज असो फीडबॅक येवन तो घुमतालो. आनी ती घुमी आयकूंक आयल्या नंतर कितें जातालें की गायन खंय तरी लिपतालें, मागीर आड्डप जातालें. सो आतां कितें जालां, जश्यो जश्यो स्पर्धा मुखार सरता, म्हणजे जशें स्पर्धात्मक युग जाला आनी जशी ताका त्या कलेक एक उभारी आयल्या न्ही, जसो तो स्टँडर्ड वयर वचत गेला न्ही, ताज्या कारणान अशें जालां की प्रत्येक कलाकार आयज घुमट आरतींतलो गायन बरें घेवन येता. हांव सुद्दां जेन्ना प्रशिक्षणाक वता, आरत बसोवपाक वता, तेन्ना हांव तांचे कडल्यान पेटी घेवन सारकी बसयता स्वर, की तुमचो स्वर चुकपाक जायना म्हणून कसोच. कारण आतां गायन चड आयकपाक येवपाक जाय. वादन आयकपाक येतात आनी वादन वेगळे तरेन आयकपाक येता. पण पूण ताचे बरोबर तुमकां दिसना की हे शास्त्रीय संगीत लोककलेचो बाज खान उडयतले ना, अशें उडयना ना. लोककला चालूच आसा न्ही. घुमट आरती ही लोककला. आमी ती शास्त्रीय संगीत ताका खायना, आमी लोककलाच सादर करता. पुणून शास्त्रीय संगीताच्या जी बाजू आसा ती आमी शास्त्रीय संगीताचो हेल्प घेवन, शास्त्रीय संगीताचो एक सपोर्ट घेवन लोककला चालू आसा. लोककला खंय आमी लुप्त करूंक दिल्या ना. घुमट आरती चालू आसा. घुमटां अजून तशीच वाजता. घुमटां वेगळे तरेन वाजना, घुमटां तशीच शास्त्रोक्त पद्दतीन वाजता. पुणून शास्त्रीय संगीताची ताका एक मातशी, ताका एक अशी बाजू आयिल्ली आसा आनी ती बाजू घटमूट जाल्या आयज. ती बाजू घटमूट जावपा फाटें कारण कितें की जर घुमट इतले बरे तरेन वाजता जाल्यार ताचें गायनूय तितलेंच बरें जावपाक जाय. वादन जर इतलें बरें आसा जाल्यार गायनूय तितलेंच बरें जावपाक जाय. म्हणून शास्त्रीय संगीत मातशें भितर आयलां. हांव म्हणिना की शास्त्रीय संगीतान लोकसंगीत सामकेंच गिळंकृत केलां, ना. वयल्यान हांव म्हणटा की आमचें लोकसंगीत, आमची लोकवाद्यां त्या शास्त्रीय संगीता खातीर आनीक वयर उभारी घेता, गरुड भरारी घेता. आनी आयज घुमट आरतीन गरुड भरारी ताच्या खातीरूच घेतल्या, हें हांव स्पश्टपणे नमूद करता. तुम्ही ज्या पद्दतीन तुम्ही जे आसा पळय आतां सांगलें की शास्त्रीय संगीत हाडून ताचो एक बाज वयर उखल्लो म्हणजे तें आतां वयर बरेंच वयता हय. आनी कमर्शियली तें आनीक बरें प्लॅटफॉर्म ताका फावो जाल्लो आसा. हय तर. पूण हे कमर्शियली हो जो प्लॅटफॉर्म ते सांबाळटा तेजें बाजारीकरण जाता हय. असो एक जो आसा पळय भंय निर्माण जाला तेजेर. पळयात, आयज प्रत्येक गोंयचो कलाकार जो आसा तो उमेदीन घुमटां वाजयता, बरोबर. अशें न्ही की ताज्या फाटल्यान ताका कितें तरी पयशांचो बेनिफीट जातलो, मॉनिटरी बेनिफीट जातलो, ताच्या नंतर ताचें बाजारीकरण तुमी जशें म्हणटा कमर्शियल ताच्या फाटल्यान जर पळयात, एक तर कॉम्पिटिशन जाल्या नंतर, कॉम्पिटिटिव्हनस स्पर्धात्मक युग जाल्या नंतर तातूंत प्रायजां आयलीं आनी तातूंत भरीव प्रायजां आयलीं. म्हणजे अशी की अशी प्रायजां आसात थोडे स्पर्धेन की 20-25 हजार सुद्दां फर्स्ट प्रायज आसता. पूण तसो आतां त्या मंडळांक, त्या कलाकारांक खर्चूय आसा. म्हणजे एक जाल्यार तुमचो सगळी वाद्यां घेवपाचो खर्च. आज घुमट जर तुमी घेवपाक गेले जाल्यार तें 2,500-3,500 हजार रुपया तुमकां बरें घुमट. सो तुमकां जर 4 सुद्दां जर घुमटां घेवपाक तुमी गेले जाल्यार तुमचे कडेन 12 हजार रुपया जाय पयलीं, बरोबर. तुमचे कडेन 12-15 हजार रुपया जाय. समेळ आज जर घेवपाक गेले जाल्यार 8 ते 10 हजाराची बरी समेळ मेळटा तुमकां. पयलीं मेळटाल्यो 800 रुपयांक, 900 रुपयांक, 1000 रुपयांक, 1200 रुपयांक, 1500 रुपयांक, 2000, 3000, 4000, 5000. आज ती समेळ 8 ते 10-12 हजाराचेर सुद्दां पावल्या. कासाळें तुमकां एक 3-3.5 हजार, 2,500, 2,000 ह्या हातून. सो तुमी जर आवता म्हणजे जर तुमी वाद्य सगळीं जर आमची घुमटां, समेळ, कासाळें सगळीं जर वाद्यां घेवपाक गेले जाल्यार एका मंडळा कडेन, कलाकारा कडेन कमर्शियली जर म्हणटा आमी, म्हणजे जर मॉनिटरी वायज पयशांचो जर तांचे कडेन हें जाय जाल्यार तांचे कडेन एटलिस्ट एक 25 हजाराचो सांठो जाय पयशांचो तांचे कडेन, जेणे करून ते हें सगळें घेवपाक शकतले. ताजे नंतर प्रत्येक स्पर्धेन वचपाक तुमकां गाडी घोडो जाय. सो तातूंत तुमचें तेल गेलें, म्हणजे पेट्रोल गेलें, डिझल गेलें, जें कितें गेलें
ताज्या नंतर तुमकां थंय वचपाक ताज्या नंतर एंट्री फी आसा, बाकी तुमकां बाकीचे प्रॅक्टिसेक आयल्या नंतर च्या पाणी आसा, ताज्या नंतर तुमकां कोण तरी मास्तर शिकोवपाक येता ताजी एक कितें तरी नॉमिनल फीज आसा. हें सगळें भरल्या नंतर तुमी त्या स्पर्धेन वता. हांव म्हणिना की बाजारीकरण जालां. जर बाजारीकरण खरेंच जाल्लें न्ही जाल्यार ज्या लेवलार आज घुमट आरती पावल्या न्ही तशी पावची नाशिल्ली. कारण सगळ्यात कमर्शियलीच ताजे कडेन पळयतले आशिल्ले. कित्याक जाता तुमी पळयलां आसतलें जी गोश्ट कमर्शियली जेन्ना वयर सरता न्ही, जी गोश्ट कमर्शियली जेन्ना वयर सरता कल्चरली ती तितलीच पडटा. तुम्ही खंयचीय गोश्ट घेयात, ग्लोबली घेयात, जी गोश्ट कमर्शियली हळू वयर सरपाक लागली न्ही तिजो जो कल्चरल व्हॅल्यू आसता पळय तो डावन जायत वता. घुमट आरतीन तशें जावना. घुमट आरतीचो कल्चरल लेवल वयर वचत गेला. म्हणजे आयज भुरग्यांतलो भुरगो, आनी ताचें उदाहरण हांव दितां ताका, म्हणजे इट इज प्रुवन ट्रॅक रिकॉर्ड आसा ताका, की भुरग्यांतलो भुरगो जाणटो नेणटो महिला सगळीं जाणां, म्हणजे गोंयचो प्रत्येक नागरीक आज घुमट आरती व्हडे उमेदीन शिकून घेता, वाजयता आनी गाजयता, गोंयभर गाजयता. सो बाजारीकरण जें जाता पळय, स्पर्धात्मक स्पर्धा म्हटल्या नंतर ह्यो सगळ्यो बाजू आयल्योच ताका. पुणून प्रत्येक गोंयचो कलाकार, हांव व्हडलें भायर काडून सांगता, व्हडे उमेदीन सांगता, प्रत्येक आज गोंयच्या ह्या मांडार घुमट आरतीच्या कला क्षेत्रांत, ह्या घुमट आरतीच्या कला मांडार जो जो कलाकार वावुरता तो निस्वार्थपणे वावुरता. ताच्या फाटल्यान ताचें कांयच स्वार्थ ना. बाजारीकरण सोडूनच दियात, कमर्शियली सुद्दां तो तितल्या पुरतोच वापड करता. जागरणां करतलो तो, हांगा थंय वतलो, घरा कडल्यान ताका तापोवणी पडटा, ताका प्रत्येक कामा वयल्यान सुद्दां ताका एकदां हें जाता, म्हणजे ताजो इफेक्ट जाता, कारण जागरणां करची पडटा. पुणून तो तितलेच उमेदीन फुडें सरता, तितलीच मेहनत घेता. तुमकां एक एग्जांपल दितां. आज घुमट आरतीन प्रत्येक क्षेत्रांतलो भुरगो आसा, प्रत्येक क्षेत्रांतलो भुरगो आसा, प्रत्येक क्षेत्रांतली महिला आसा, बरोबर. आज घुमट आरतीन दोतोर आसा. घुमट आरती क्षेत्रांत स्पर्धा म्हणात नाजाल्यार ही कला म्हणात, त्या कलेन स्पर्धांनी भाग घेवपी आनी ह्या कलेक मुखार व्हरपी दोतोर आसा, इंजिनियर्स आसात, आर्किटेक्ट्स आसात, ताज्या नंतर बिझनस एंटरप्रेनर्स आसात बरे बरे व्हडले, ताज्या नंतर प्रोफेसर्स आसात. म्हणजे तुमी म्हणात प्रत्येक, आनी सगळ्या हातून हांव म्हणिना की पुरुशूच, महिला सुद्दां बऱ्यो बऱ्यो महिला ज्यो टिचर्स आसात त्यो आज घुमटां वाजयतात. येदेशे भुरगे प्रत्येक स्कुलान आज घुमट आरतीचें प्रशिक्षण चालू आसा. प्रत्येक कॉलेजीन, इंजिनियरींग कॉलेजीन, गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन अंदू वर्सा स्वताची घुमट आरती रचल्या त्या भुरग्यांनी. गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन, डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग, ताच्या नंतर जीएमसी गोवा मेडिकल कॉलेजीन घुमट आरती प्रशिक्षण चालू आसा. ती स्वता वाजयतात दोतोर सगळीं बसून. इमॅजिन करात, प्रत्येक स्कुलान आज घुमट आरती वाजता. म्हणजे पेडणे ते काणकोण मेरेन, केरी ते हांगा तुमी चोडणा आनी बिचोले साखळे वाळपय मेरेन सगळ्याक घुमटां वाजता. खंय वाजना म्हाका सांगात. घुमटां वाजतात ही गजाल जितली तुमी नेटान तुमी सांगतात पळय, पूण तितलीच तितून जे आसा पळय बेशिस्तपणा जी येयल्ली आमकां दिसून येता. कारण एक स्पर्धा ज्या संघ सुरू जावपाची आसता ती रातची जी आसा पळय ते सकाळ पर्यंत चलता, ती चलतात न्हू, आनी ते सादर करपी येयल्ले ते मनीस जे आसा पळय, कांय हांव सगळेच म्हणिना, ते एका वेगळ्या तालाचेर जे आसा पळय ते येयल्ले आसता. हेंय निदर्शनाक खूब लोक जे आसा पळय ते म्हणटात. हेजे बद्दल तुमचे ही बेशिस्तपणा आनी अशा प्रकारचो जो हें घडटा, अनेक वेळा परिक्षकांकूय मारल्याचें आमकां हें मेळटा. ते अशा पद्दतीचे बेशिस्तपणा जे आसा पळय ती वाडोवंक लागले अशें तुमकां दिसना? नाही, हें खूब बरें केलें तुमी हो प्रश्न विचारलो तो. हांव कोणाची बाजू घेना, हांव कोणाचीच बाजू घेवपाक हांगा बसूना. पुणून आतां जशें तुमकां नमूद केलां की प्रत्येक क्षेत्रांतलो भुरगो ह्या कलेन निस्वार्थपणे काम करता. आनी हें हांव छाती ठोकपणे सांगता, एक हो प्रत्येक कलाकार जो आसा तो निस्वार्थपणान काम केल्या नंतर ह्या कलेची सेवा करता, बरोबर. तातूंत ताका कांयच मॉनिटरी बेनिफीट घेवपाची ना. ताचें पोट वेगळे तरेन चल्लां. जशें म्हजें पोट चल्लां, म्हजें काम आसा, म्हजें स्वताचें काम आसा, आनी हांव तें काम म्हणजे सारकें तंतोतंत करता, कळ्ळें तुमकां, ऑनस्टली करता. पुणून एट द सेम टायम म्हाका ह्या कलेची सेवा करपाक जाय, म्हणून हांवूय काम सोंपल्या नंतर प्रत्येक जाग्यार वता आनी त्या कलेची सेवा करता. तसोच हो कलाकार, ताका आपलें स्वताचें पोट आसा, तो मागीर प्रोफेसर जावं, दोतोर जावं, इंजिनियर जावं, ताचो स्वताचो धंदो आसा, तो टिचर जावं. सो ताका एक पर्टिक्युलर टायम आसा. तो सकाळीं 9 बडो कामार पावता, ताच्या नंतर तो 6-6:30 जायसर काम करता, थंयच्यान घरा येता, तो मागीर न्हाता धुता, आपलो तो कुर्ता घेता, घुमट घेता, समेळ घेता, परत धांवत वता, ते सगळे जाण एकठांय जाता,
ती गाडी घोडो कितें ते येता, तांचो टेम्पो येता, ट्रॅक्स येता, जे कितें आसा ते सुमो बुमो येता, ते गाडयेन बसता आनी मागीर ते ट्रॅव्हल करून ते त्या स्पर्धे कडेन पावता. आतां जाता कितें, हातून टायम वतात न्ही. कारण जर तुमी संक स्पर्धा सांगली आनी जर तो भुरगोच पावलो 6:30 7 घरा कडेन, ताच्या नंतर तो न्हातलो धुतलो आनी ते भायर सरतले, मागीर तांकां ते ट्रॅव्हलिंग टायम आसा. आनी जाता कितें, एकाच दिसा एकीच कडेन स्पर्धा नासता, 4-4 5-5 कडेन स्पर्धा आसता. त्यो सगळ्यो एटेंड करून ते मागीर अशे भोंवत रावतात आनी पावतात. सो हांव म्हणिना की बेशिस्तपणां येवंक ना, पूण एक एकदां हाजो विचार करपाक जाय की तो कलाकार जो आसा तो आपलें पोट सांबाळटा आनी ह्या कलेची सेवा करता. सो तो ताका एक बेनिफीट दिवंकूच जाय. सेकंड तुमी म्हटलें की बेशिस्तपणां आयल्या हय, आनी हाजेर शिस्त हाडूंकूच जाय. आनी हें हांव तुमकां आयज नमूद करून सांगता की हांव तातूंत शिस्त हाडून रावतलोच आनी म्हाज्या प्रत्येक ग्रुपाक हांव सांगता की शिस्तीन वागात म्हणून. तुमकां सांगता हांव सामकें म्हत्वाचें की आज जी बेशिस्तपणां जी आयल्या पळय, ती जर बेशिस्तपणां मुखार जर अशीच उरली न्ही, जातलें कितें. तुमकां एक सादें उदाहरण दिता. पळयात आं, म्हाका 20-21 वर्साचो भुरगो आसा, बरोबर. तुमचीं भुरगीं आतां वाडल्यात. तांकां जर एका कलेन वचपाक जाय, फॉर एग्जाम्पल वी आर पेरंट्स, हांव एक वडील, तुमी एक वडील. आमकां जर एज पेरंट्स, हांव एक बापूय तुमी एक बापूय, जर आमच्या भुरग्यांनी सांगलें की म्हाका बाबा ह्या कलेन वचपाक जाय, आनी आमकां जर खबर आसा ते कलेन बेशिस्तपणां चल्ल्या म्हणून, आमी त्या कलेन तांकां केन्नाच धाडची ना. नाका हांव वचूं म्हणटलीं, तातूंत अशें चल्लां. मागीर तें कितें आसूं, फाल्यां जर तांकां खंय तरी वचपाक जाय आनी आमचें जर कानार पडलां की कितें रे थंय झगडीं चल्ल्या मरे, नाका, आमी म्हणटले नाका वचूंक आं म्हणून. हें आमी आयज सारकें कानाक एक पीळ घालपाक जाय प्रत्येक घुमट आरती कलाकारान. ही जर बेशिस्तपणां मुखार उरली जाल्यार हाजी फुडली जी पिळगी येत ती पळयात. आतां जो बाल कलाकार भितर सरता पळय, हांवें म्हटलें की प्रत्येक शाळेन प्रत्येक कॉलेजीन वाचता, फाल्यां जे पेरंट्स आसात पळय ते म्हणटले बाबा ह्या कलेन सामकी बेशिस्तपणां चल्ल्या, त्या कलेन भितर सुद्दां सरूं नाका, घुमट हातान सुद्दां घेवं नाका. ही कला मागीर परत सकयल वचत रावतली. जें पळय ताका उच्चांग गांठला तातूंत शिस्तूय जाय. जितली वयर सरता, जर तुजी स्पर्धा आसा, स्पर्धेन बेशिस्तपणां येतात, हांव ना म्हणिना, पुणून ही बेशिस्तपणां आमी स्वता चिंतून पळोवपाक जाय. म्हणजे स्वताच्या भितर आमी झाकून पळोवपाक जाय की बाबा रे, फाल्यां जर आमी हे व्हडे उमेदीन जर घुमट आयज वाजयता आनी म्हणटा की हय हांव एक घुमट आरती कलाकार, जाल्यार हांव शिस्तीन रावतलों आनी ही शिस्त पाळटलों. कारण पळयात, घुमट आरती आमी जेन्ना म्हणटा देवाचें नामस्मरण जाता आनी तें नामस्मरण जातना एक पवित्र असो तुज्या भितर एक स्वभाव निर्माण जाता आनी तो स्वभाव निर्माण जावपाक जाय. आनी ही बेशिस्तपणां खरें म्हटल्यार प्रत्येक कलाकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन, जापसालदारकी घेवन आपूण फुडें सरून म्हणपाक जाय की ही बेशिस्तपणां आपूण करचो ना आनी आपूण करपाकूय कोणाक दिवचो ना, बरोबर. एक आज प्रत्येक कलाकारान खरें म्हटल्यार एक पण घेवपाक जाय की जर ही घुमट आरती मुखार व्हरतलो जाल्यार हांव व्हरतलों आनी हांव सगळ्यान पयलीं डिसिजन घेतलों. कितें म्हणटा तें चॅरिटी बिगिन्स एट होम म्हणटा पळय, की स्वताचेर पयलीं काम करात आनी मागीर मुखार सरात. जाल्यार स्वता काम करून घेयात, स्वता शिस्त हाडात आनी मागीर मुखार सरात. आनी प्रत्येक घुमट आरती कलाकाराक हांव हात जोडून तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांव विनंती करतां की ह्यातून शिस्त हाडप भोव गरजेचें जालां आयज. ही जी बेशिस्तपणां तुमी म्हणटात ती मागीर ती कितें आसूं, परीक्षकांक, ताज्या नंतर स्पर्धकांक, ताज्या नंतर आयोजकांक जे त्रास जातात पळय ते जावपाक जायना, केन्नाच जावपाक जायना. आज स्पर्धा खातीर ही कला इतली वयर सरल्या, फाल्यां जर स्पर्धाच बंद जाले कितें करतले भुरगे, कितले म्हणून वाजयतले, वाड्या वाड्यार कितले वाजयतले, देवळांनी कितले वाजयतले, आमंत्रणां कितले म्हणून करतले, खंय खंय म्हणून करतले. स्पर्धा चालू उरतलीच, पुणून ताज्या बरोबर शिस्तूय ही सामकी म्हत्वाची. सो तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांव प्रत्येक कलाकाराक आयज सांगता की जर तुमी आज ह्या कलेन शिस्त हाडली ना आनी तुमी शिस्तबद्ध पद्दतीन जर वागले ना जाल्यार ही कला फाल्यां मुखार व्हरपाक आमकांच त्रास जातले. तुम्ही आता जे मुद्दाम हे सर्ती बद्दल आमी उलयताना की कितल्योश्योच सर्ती घडटात, म्हणजे एका दिसा 4 पद्दतीन 10-12 सुद्दां घडटात कितल्योश्योच. हय. म्हणजे श्रावण म्हयन्यान बी ताका आनी हें नासता ना. की मागीर खंय कितें चल्लां हय. तें. म्हाका एक तुमकां म्हणपाचें खूब लोकां कडेन उलयता, ग्रुपां वांगडा उलयताना ते जे आसा पळय डिमोरलायज जातात. हय. कारण खुबश्या स्पर्धांनी सेटींग नांवाचो प्रकार हय, येयला. बरोबर. अशें म्हणटात की तूं म्हाज्या स्पर्धेक यो, तुका हांव पयलें प्रायज दिता, मागीर तेजे स्पर्धेक तुका हेंचेर एक परीक्षक म्हणून, हय. एक प्रशिक्षक म्हणून तुमकां कितें म्हणपाचें. हय, पळयात, हें तुमी सामकें म्हणजे प्रखर हें मांडलो, विशय मांडलो. घुमट आरती कलेंतलो, घुमट आरती कलेन जर स्पर्धांनी ताका उच्चांक दिला, जर ताका ती उंचाय दिल्या जाल्यार हो जो एक प्रकार जाता न्ही ते ताका सकयल ओडटा आनी हें जावपाक जायना. खरें म्हटल्यार हो अन्याय जाता.
हो प्रत्येक कलाकारा जाल्लो अन्याय. हांव म्हणटा न्ही की घुमट आरतींतलो कलाकार प्रत्येक निस्वार्थपणान काम करता, ही स्वार्थीपणां जाली. तुम्ही जी म्हणटा पळय न्ही ती दॅट इज रायट ऑपोजीट ऑफ वॉट आज जो घुमट आरती कलाकार करता पळय ताचें सारकें विरुद्ध हें ऑपोजीट. जर तो निस्वार्थपणान काम करता जाल्यार तातूंत जेन्ना ही बाजू जेन्ना येता न्ही ही बाजू ताका कंप्लिटली स्वार्थीपण हाडटा ह्या कलेंत आनी ती जावपाक जायना. खरें म्हणल्यार हांव तेंच म्हणटा त्या शिस्ती बरोबर हो विचार मनान आसपाक जाय की बाबा रे हांव जर हें फाल्यां करपाक गेलो सी स्पर्धात्मक वागप कॉम्पिटिटिवनस वागप ही एक गजाल आनी तातूंत बेशिस्तपणां हाडून तातूंत तुमी जें म्हणटा न्ही तातूंत तो एक वर्चस्व हाडून की हांवूच सगळ्याक करतलो हांकांय हांवूच धाडटलो हांव थंय धाडटलो हांव जजीसूय धाडटलो परिक्षक धाडटलो सगळे कडेन हांव सेटींग करतलो तें मात जमचें ना आनी तें बंद जावपाक जाय. प्रत्येक जाग्यार हें बंद जावपाक जाय आनी हें बंद जावपाक सगळ्यान पयलीं कलाकारान मुखार सरपाक जाय. आनी आयज जाता एक्चुली पयलीं खूब जातालें आतां खूब प्रमाणान कमी जालां खुबश्या प्रमाणान कमी जालां आनी तें जायत वतलें. आतां कितें जालां की नवे नवे ग्रूप वयर सरल्यात इतली स्पर्धा जाल्या आनी त्या स्पर्धात्मक वातावरणान कितें जालां की प्रत्येक कलाकार वयर येवपाक सोदता आनी हें बाकीच्या परिक्षकांक आयोजकांक आनी बाकीच्या कलाकारांकूय कळ्ळां जे हेतून वावरीत आसात की बाबा रे हो जो नवो कलाकार जर मुखार सरलो ना जाल्यार परत एकदां ही घुमट आरती खंय तरी ना नपयत जातली. ही जी कला आसा ती हळू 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 करून कमी जायत वतली. कारण कितें जाता तुमी म्हटलां तशें की जर मुखार सरपाक जाय एक मंडळ जर मुखार आयलो तो स्पर्धांत भाग घेतल्या नंतर ताका जेन्ना कांयच प्रायजां मेळना तो मागीर डिस्करेज जाता ताच्या मनार तो परिणाम जाता आनी तो म्हणटा की अरे आमी इतली मेहनत घेतली इतलीं वर्सां आमी आतां प्रॅक्टीस केली इतलीं वर्सां आमी प्रशिक्षक हाडलो रात दीस ताजेर मेहनत केली प्रॅक्टीस केली आनी ताजे नंतर आमी इतले पयस येवन आरती सादर केल्यो इतल्यो बऱ्यो जाल्यो तरी ह्या कारणा खातीर तुमी जें कारण मांडलें त्या कारणा खातीर तांकां जर प्रायज मेळना ना तांचें जर एप्रिसिएशनूच जर जालें ना म्हणजे तांकां जर कोणें म्हणूंक सुद्दां ना की बाबा रे तुमच्यो आरती बऱ्यो जाल्यो म्हणून ते खंय तरी न्ही तांचें मन दुखवता आनी ते मागीर फाटल्यान सरता आनी अशे कितलेशेच ग्रूप बंद पडल्यात बरीं बरीं मंडळां हाज्या खातीर बंद पडल्यात. हें जावचें न्ही हें केन्नाच जावचें न्ही. खरें म्हटल्यार एक तर हें सगळें बंद जावपाक जाय आनी आतां तें हळू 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 करून न्ही हें बंदूय जावपाक लागलां. कारण कितें जालां सोशल मिडिया हाजेर खूब म्हत्वपूर्ण काम करीत प्रभावी काम करता. आज तुमकां सोशल मिडिया प्रत्येक जाग्यार आसा म्हणजे तुमी जर एका जाग्यार जर उबे रावन जर तुमकां शीक सुद्दां आयली न्ही जर तुमी वाळपय शिकले ते काणकोण कळटा पळय सोशल मिडिया खातीर तशें तें हांव फक्त उदाहरण दिता तुमकां की सोशल मिडियाचो इतलो बरो प्रभाव आयला की प्रत्येक कलाकाराक आयज खबर आसा कितें चल्लां तें प्रत्येक कलाकाराक आयज खबर आसा आनी ताजे नंतर ते सोशल मिडियाचेर स्प्रेड जायत वता मागीर स्वताकूच दिसपाक लागता अरे हें जात चल्लां तें बरें ना म्हणून आपूण फाटल्यान चल्ल्या बरो म्हणून आतांच हें जें आमी करता पळय तें करच्या पेक्षा नांव घाण जाता नांवाची घाण जाता ताच्या पेक्षा आपूण फाटल्यान सरिल्लो बरो आनी हें जावपाक सोशल मिडियाचो आयज प्रत्येक आनी ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक खबर आसा प्रत्येकाच्या हातांत मोबायल आसा प्रत्येक सोशल मिडियाचेर आसा आनी हें बंद करपाक आज कलाकारूच मुखार सरला. ही एक्चुअली खरी बरी गजाल आनी हें कमी जायत वता आनी ताजो प्रमाण दिसता कमी जाता तो प्रमाण दिसता. कारण आयज नव्या नव्या मंडळांक प्रायजां मेळपाक लागल्या म्हणजे जे पयलीं चेपताले पळय ह्या कारणा खातीर तुमी म्हणटात सेटींग म्हणून त्या कारणा खातीर जे सगळे जाण सकयल देंवताले पळय ते आज खंय तरी मातशें हळू तकली तांची वयर येता आनी ही मंडळां प्रस्थापीत जायत वतात आनी तांची मागीर आनीक उमेद वाडटा उमेद वाडल्या नंतर कितें जाता एक उर्जा येता भितर आनीक बरे तरेन मागीर ते घुमट आरती करता आनी हें जावपाक जाय. प्रत्येक नवे जे कलाकार आसा पळय तांकां एक हो प्लॅटफॉर्म मेळपाकूच जाय हातून हें जावपाकूच जाय. टायम जाल्लो आसा लास्ट हें तुमी सगळ्या घुमट आरतीक जे आतां नवीन कलाकार येतात नवीन जे शिकतात तेंच्या खातीर तुमी शेवटाक कितें सांगूंक सोदतात? जे नवीन कलाकार आसात तांच्यांनी प्रत्येकान खरें म्हटल्यार घुमट आरती गोंयचें दायज हें आमचें हें दायज प्रत्येक कलाकारान आपल्या काळजान दवरचें आनी प्रत्येक कलाकारान ह्या कलेन देवाचें नामस्मरण जाता. पवित्र अशी कला ही आमच्या जाणट्यांनी दिल्ली सुंदर पवित्र अशी कला ही जातूंत नामस्मरण जाता जातूंत देवाची आमी भक्ती करता देवाच्यो आरती म्हणटा तातूंत एक जावचें की शुद्ध मनान सगळ्यांनी येवचें सेवा करची ह्या कलेची आनी शिस्तीन रावचें. सगळ्यान पयलीं शिस्त ह्या कलेन शिस्त सामकी म्हत्वाची आनी ही कला शिस्तच शिकयता. ह्या कलेनूच शिस्त आसा ह्या घुमट आरती कलेन शिस्त आसा ती शिस्तबद्ध प्रकारेच आमी सादर करपाक शकतात. तातूंत जर शिस्त ना न्ही ती घुमट आरती बरी आयकपाकूच बरी दिसना. सो ह्या कलेन शिस्त आसा ती शिस्त आमी सगळ्याक दाखोवची आनी प्रत्येक कलाकारान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची
की बाबा रे आपूण ह्या कलेन आयल्या नंतर कांयच वायट कोणाचें जावपाक दिवचो ना, ही जापसालदारकी घेवची, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची आणि घुमटां वाजोवची आणि ती घुमटां गोंयभर गाजोवची. घुमटां वाजोवची आणि घुमटां गाजोवपी. आतांच जे आसा पळय ते सर सूरज पिंगे आणि जे सांगता आसतना ते जे तरेन सांगताले ते दिसतालें की म्हाका म्हाज्या काना कडेन कायम एक घुमट वाजता. अशे पद्दतीन जे आसा पळय तुमी सादर करताले म्हणजे कंटिन्युअस म्हणजे 8, 16 आणि 12 जे तुमचे ठेके आहा पळय ते सगळे जे धरून तुमी उलयताले आनी ते इतलें मनाक भावतालें. आयज ह्या कला आविश्कार ह्या गोंय दूरदर्शनच्या कार्यावळीत तुमी मुद्दाम आयले आणि जे नवीन हितून जे आसा पळय भाग घेतले किंवा फुडें जे आसा आपली कारकीर्द फुडें व्हरतले तांकां मार्गदर्शन तर नक्कीच मेळ्ळां आसतलें. तुमचें सदैव अशें काम चालू जावचें, ही लोककलेची सेवा तुमी करची अशें मानता. आनी आयचो कार्यक्रमाक तुमी येयल्या बद्दल गोवा दूरदर्शनच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार, देव बरें करूं, देव बरें करूं.